सरकार आसा तो सरकार फक्त लँड ग्रॅबिंग आपल्या भितून हे करपाक आहा आनी इव्हेंट मॅनेजमेंट खंय मेळटा खावपाक ते पळयतात. काल आमी परवरी पळयल्या की हे BJPचे कार्यकर्ते खंय गेले. एक आमचो OBCचो संजीव नाईक हाची कंप्लेंट दिवपाक. अरे बाबा तुमी न्हिदलेले रे जेन्ना असले चोरी जातात रस्त्याचेर होणकुलां पडल्यात बाकीचे इश्यू आहा ते काडपाक जॉब स्कॅम जाले तुमचे तेन्ना तुमी सगळे न्हिदतात. तुमच्या आमदाराचेर कोणी कितें उलयल्यार तांकां वायट दिसता आनी तेन्ना ते मोर्चा घेवन पुलीस स्टेशनान वयतात. आतां काल एक स्टेटमेंट हेंच्या खूद आनी आदलो मंत्री आनी 3 times MLA मायकल लोबो हेणी एक स्टेटमेंट काडला आनी पत्रकारां सुद्दां हेचेर येयल्या की मायकल लोबो सांगता की म्हाजी हॉटेलान खंय चोरी जाली आयज खंय टुरिजम ना. होच मायकल लोबो जेन्ना मंत्री आसलो तेन्ना सांगतालो की सरकार बरें चल्लां आमी कोण कोण ड्रग पेडलर आनी कोण चोरी जाता तांकां आमी धरतात आनी सगळें सारकें आहा. आतां जेन्ना रिशफल मंत्रीपद जालें तेन्ना आतां हो सरकारा विरुद्ध उलोवपाक लागलो. आतां एक गजाल म्हाका एक खटकता पळय की ह्या आमदाराच्या हॉटेलानूच चोरी जाली. आतां चोरी जाली काय चोरी केली एक सांगू शकना आमी कारण मायकल लोबोचे खुबशे ट्विस्ट असतात ते कळ्ळें. आपल्याक खंय तरी उलोवंक जाय आनी खंयच्या तरी सरकाराचे आपले कितें तरी बरेपण घेवंक जाय जाल्यार तो खंय तरी हे उलयता ते पुलीस पळयतले. पण एक लजेची गजाल एक डिफेक्टर आमदार जो BJP असो तसो तसो म्हणून गेल्लो तो आयज इलेक्शन लागीं येता येता म्हणसर आपली दुसरी बाजू दाखयता. कारण म्हाका दिसता BJP टिकेट दितली काय ना ती खबर ना ताका कळ्ळें ना अशी दिसता. एक खंय तरी आपली वेवस्था करपा खातीर हे उलयता अशें म्हाका सांगपाक जाय. कारण मायकल लोबोचेर लोकांनी विश्वास दवरचो न्हू. आनी प्लस शिवोले सुद्दां तशें जाल्लेलें आसा. आमकां स्वता एक गोंयान म्हाका दिसता चलपाक लोकांनी भंय दिसता. खंय हाडून खंयची गाडी हाडून आमच्या रोणकारांसून मारात आनी कितें जालां अशें जालां. आनी तेच्या बरोबर आनी चोर म्हणजे रस्त्यार चलोवपाकूय लोकांनी हें ना भंय दिसता. लोकांक आपल्या घरान रावपाकूय भंय दिसता आनी भायर वयपाकूय भंय दिसता. अशें थोडे जर हे वतात न्हू जाल्यार म्हाका दिसता हो सरकार कसल्या कामाचो ना. तो लोकांनी चिंतपाक जाय कळ्ळें. म्हाजी मागणी आसा की पुलिसां कडेन आतां तरी मातशे जागे जायात. ह्या सरकाराच्या लायनी चलनाकात. तुमी एक गोंयचे रक्षक गोंयची वेवस्था गोंयचे तुमकां आमची सुरक्षा दिवपाक तुमी आहात कळ्ळें. त्या खातीर म्हाका दिसता एक तुमी ह्या सरकार हांगा थंय तुमकां नाचयता पळय तेच्या कडेन हें करनाकात. आमची गोंयच्या आतां फेस्टिवल येतले दिवाळी येतली क्रिसमस येतले लोक आपआपले आनी कितून बिजी आसतले अशें चोरी जावंक ना. कारण जे आमी पळयता की ज्या घरान चोरी जाल्या तेंच्यांनी सांगलां की आपले म्हणटा एक वयस्कर डॉक्टराच्या आवयन काय तेणी सांगलां की आपली म्हणटा तो आनी पत्रकारांनी हाडला की आपली म्हणटा अख्ख्या वर्साची पुंजी म्हणटा ती म्हणटा आपली गेली म्हणटा. अशे कितले जाणांचेर चोरी आनी अशे बारीक बारीक चोरयो खूब जातात कळ्ळें. हायलायट जायना पण हे लोकांची सुरक्षा लोकांची सेक्युरिटी ही पुलीस डिपार्टमेंटाचेर आसा. आनी एक लज दिसता की जो गृहमंत्री येता आनी दुसऱ्या दिसा म्हाका दिसता ती चोरी जाता. ही सगळी यंत्रणा थंय गेल्ली म्हूण खबर आहा पुलिसींनी. त्या बरोबर पुलीस मागीर बाकीचे ड्युटीचे हांकां सगळ्या रातभर ड्युटीक लायिल्ले आसतले आनी त्या खातीर लुकसाण कोणाचें जालें आम लोकांचें जाल्लें आसा.